Salsette Mamlatdar on Tuesday issued a conditional order to the Quality Exports Company from Kunkolim IDC to remove mud dumped in a private plot within 10 days. They have also been accused of discharging waste fish water into a private plot. Earlier, the South Goa District Court had given a stay against Quality Exports. Viraj Desai told media that the formalin mafia is giving threats to our family to suppress our voices. Don't test our patience, we will send you back to your village. Viraj warned Ibrahim Maulana. आज द मामलेदार ऑफ सालसेत मारगांव याने एक नोटीस इश्यू केला, कंडिशनल ऑर्डर म्हणून एक नोटीस इश्यू केला अगेन्स्ट द क्वालिटी एक्सपोर्ट आयडीसी कुंकोलीम. ही गजाल म्हणल्यार कितें, 11 तारखेर आमचे एक्स काउन्सिलर शशांक बाबान सांगले त्या भशेन उदर रिलीज केले तेमी. उदर रिलीज खंय केलें? ज्या प्लॉटांक स्टे आसा, कोर्टाची स्टे आसा, डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची स्टे आसा अगेन्स्ट क्वालिटी एक्सपोर्ट. ती कोणा सगळ्यांक खबर आसा, कोणी बांय इलिगल मारली, कोणी पुरयली, आमी त्रास घेवन आमी कुंकळकारान पुरयली ही बांय. आनी कोर्टान एक ऑर्डर दिल्ली, बाबा ह्या हितून तूं मेतेर जावपा ना म्हूण. आतां हीच फॅक्टरी क्वालिटी एक्सपोर्ट हितून डिस्चार्ज करता आपणें वेस्ट वॉटर, जेसीबी लावन पुरयता, पुलीस येता, सगळी घालता. पूण गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन लोक आयले म्हणटरी सगळी एकट्यान शशांक बाबान सांगले त्या भशेन लोक आयले म्हणटरीच हांव आशिल्लो थिंग पयलीं. सगळीं हें करून नोटीस काडला तेंकां. आतां म्हाका सांगपाक जाय की सरकार जो आसा एक वाटेन सांगता एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट बसोवपा जाय. ही न्यू टेक्नॉलॉजी यूज केला. आतां हे जे कोण आसा पळय, जावं फिश कशें बिझनेस करता ते, फिश मिल जावं फिश पॅकिंग जावं, हेमी न्यू टेक्नॉलॉजी हें केला की उदक भायर सोडपाचें. कोणा पडोवन गेलें ना, उदक भायर सोडपाचें, मेळटा सोडपाचें, कोण येता आमी पळयता. गुंडागिरी राज चालू आहा, गुंडागिरी राज. आनी एक सांगपाक सोदता, आज ईटीपी ना, कुंकळ्याक खंयच ईटीपी ना. म्हाका दिसता आमी सगळ्या भोंवला, आमी सगळीं पळयला, कुंकळ म्हणटा तें प्रदूषण नंबर 1 आसा. ते दादागिरी करतात. आमी नीज गोंयकार, आमी कुंकळचे, आमी खुद कुंकळचे लोक, आमच्या लोकांक आज 4,500 ते 5,000 लोकांक आमी फोंडां घालून दवरला. आज खंय कुंकळे वेल्स पोल्यूट जाला, 1000 पाट सांगला आमी. वास आमच्यान सोसूंक जायना. आज आमकां ते धमकी दिवपा लागलाय. धमकी म्हळ्यार कितें, दांड्यान मारतले, तुजी गोमटी कातरतले, हे मेसेज आमकां जे आमचे बरोबर आसता पळय न्हू तेंकां दिवपा लागला. गांवांक इतली दुयेंस आसा पळय ती आमी सद्दां सांगला, ब्रीफ केला. गांवांत इतली दुयेंस आसा, एक हेल्थ कॅम्प जालो न्हू कळटलें लोकांक कितें तें. आनी इन फ्युचर गांव तरी त्रासां पडटा आनी आमकां तरी कितें जाता आमी तें सहन करपाक तयार आसा. आनी एक सांगता, हेमी तरी आमचेर कितेंच करपाचो प्रयत्न केलो, आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार हेंकां आमी परती हेंगे गांवांत धाडटले. खंयसान येयलाय पळय न्हू, आमकां सांगपा नाका. आमकां नीज गोंयकारां आमकां सांगपा नाका आमी कोण तें, आमगे अस्तित्व कितें तें. आमी भायर सावन हिंग पडली नाय. येयला तुमी बिझनेस कराय, कुंकळेचेर तुमी पयसो जोडला. 20 वर्स बिझनेस करून आमगे पोल्यूट करून तुमी पयसो जोडला. आमगे लोकांक आनी फोंडां घालना काय. पयर 11 तारखेर क्वालिटी एक्सपोर्ट ह्या कंपनीन सडनली वेस्ट वॉटर जे आसा हे डिस्चार्ज केले आनी ते वेस्ट वॉटर एक पिठां भितर डिस्चार्ज करून माती घालून हे सगळे जे उदक आसा हे पुरोवपाचो ताणें प्रयत्न केल्लो. सो ह्या प्रयत्नाक आमच्या जे लोकल्स आसले कुंकळेचे ते लोकल्सांक कळल्या कारणान लोकल सगळे ते प्लेसीचेर गेले आनी तांणी थिंगा आवाज उठयलो. आनी एक जेसीबी मशीन चलतालें, त्या जेसीबी मशिनाकय त्या वेळार थिंगा हाडयल्ले आनी ते हाडोवन मागीर आमी ताका जबाब विचारलो की हे तूं हे उदक जे वेस्ट वॉटर आसा हे थिंग कित्याक सोडटा काय म्हणून. कळ्ळें तुका, हे उदक जे आसा हे वेस्ट वॉटर जे वेस्टूच न्हू जाल्यार हे सगळी मरकुरी आनी ही मरकुरी मागीर हे सगळे न्हंयेंतल्यान वचून हे उदकां मेळटा. सो हो कुंकळेचो जो पळय गांव आसा हो काबार करपाचो हो प्रयत्न चालू आसा. सो आज त्याच प्रयत्नाचेर आमी मागीर कंप्लेन केलें आनी ह्या कंप्लेनांतल्यान मागीर आमचे जे इवनिंग एट अराउंड 10 o'clock रातचे 10 आमी थिंग गेले परत एक पावटी आनी तेन्नाच आमचे जे मामलादार आनी त्याच बरोबर आमचे जे तलाटी आसा तेवूय त्या वेळार आयिल्ले आनी त्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन करून आज हो रिपोर्ट केल्लो आसा. आनी ह्या रिपोर्टांतल्यान हे क्लियर जाल्लें आसा आनी तांकां एक ऑर्डर पास जाल्ली आसा की हे डिस्चार्ज जे ऑर्डर केला त्या पिठां भितर
ते विदीन 10 days हे क्लियर करचे म्हणून आणि तो पीठ जो पळय तेणी तो पुरयला हो परत आसता तसो तेणे जाग्यार उडोवन दिवचो म्हणून कळ्ळें न्हू. सो आता हे जे प्रकार जे घडटा हे फॉर्मेलिन माफिया तर्फे कुंकळेच्या गांवांत हे आमी आता खपोवन घेवपाना. आता तेणे फाटल्या दिसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की एक तेणे वेल बांदली व्हडली आणि ती वेल ऑर्डर जावन परत पुरयली बी. आता हो कितली अशी क्रायम करतलो. हे क्रायम हे कुंकळेच्या गांवांक हे चल्ला हे बरोबर न्हू आणि हेजे मुखार आमी हे चलपाक दिवपाना. Like, subscribe, and get notified.